मडगांवच्या म्युनिसिपल गार्डनात आशिल्लो एक स्ट्रक्चर मोडून थंय 2 स्टोरेड नवो स्ट्रक्चर बांदपाचें टेंडर गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान काडिल्लो आसा आनी ताजे नंतर ताका साबारदारांनी विरोध केला. हांवूय ताका स्ट्रॉंगली ओपोज करता आनी आय ऑल्सो डिमांड दॅट दीस टेंडर नीड्स टू बी स्क्रॅप्ड. आतां हें हांव कित्याक म्हणटा की हो टेंडर 4 कोटीचो क्लियरली तातूंत स्कोप ऑफ वर्क बरयला की डेमोलिशन ऑफ द एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर आनी कंस्ट्रक्शन ऑफ 2 स्टोरेड बिल्डींग. आतां हें जातकर काल मडगांवच्या चेअरपर्सनान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आनी थंय ताणें क्लॅरिफिकेशन दिलें की इट इज नॉट 2 स्टोरेड बिल्डींग, तातूंत आमी सबंद गार्डनाचें रिनोवेशन करपाचें आहा म्हणून. गव्हर्मेंटाची जी टेंडरां असतात दे आर डिफायन्ड बाय स्कोप ऑफ वर्क आनी जेन्ना हो स्कोप ऑफ वर्क इज ऑफ डेमोलिशन ऑफ द एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर आनी कंस्ट्रक्शन ऑफ 2 स्टोरेड स्ट्रक्चर हाजो क्लियरली अर्थ असो की इट इज स्पेसिफीक ओन्ली फॉर दॅट पर्पज, तेन्ना मडगांवचो चेअरपर्सन हे कशें क्लेम करपाक शकता की आमी एंटायर गार्डन रिनोवेशन करतले म्हणून. तेन्ना हाजे वयल्यानूच कळटा की देर इज सिरियस फ्लॉ इन दीस टेंडर आनी हाजे खातीर हे टेंडर इमिजिएटली स्क्रॅप जावपाक जाय हो म्हजो डिमांड आसा. दुसरी गजाल, हे मडगांवचें जें गार्डन आसा दीस इज अ आयकॉनीक गार्डन ऑफ गोवा. हें गार्डन जेन्ना आमी ल्हान आशिल्ले तेन्ना ह्या गार्डनान वचून आमी खेळ्यात. थंयचे घोड्यार बसल्यात, थंयच्या झोपाळ्याचेर बसल्यात, थंयचे घसरगुंडेचेर बसल्यात, थंय मानगे आशिल्ले ते आमी भुरगेपणांत पयलां, थंय सोंशे आशिल्ले ते आमी भुरगेपणांत पयल्यात. तेन्ना हें गार्डन प्रिजर्व करप हें आमचें सगळ्यांचें मडगांवकाराचें कर्तव्य जावन आसा. एका टायमार होच जो स्ट्रक्चर आशिल्लो सुमार 50 वर्सां पयलीं तेन्ना थंय एक बार एंड रेस्टॉरंट घालपाचो प्रपोजल आयिल्लो, पूण तेन्ना मडगांवकारांनी ताका विरोध केलो. आगा खान कावन्सील म्हणून आसा तांणी ताका विरोध केलो आनी ताजे नंतर तो प्रोजेक्ट थंयच्यान स्क्रॅप जालो. पूण तातूंतल्यान जालें कितें, जो कोण थंय ते रेस्टॉरंट घालपाक सोदताले तांकां म्युनिसिपालिटीन कोमुनदादीच्या सायडीन जागो दिलो, थंय तांणी एक स्ट्रक्चर उबारलो आनी आज थंय एक बार एंड रेस्टॉरंट आनी एक उडपी हॉटेल चलता. हें आमच्या तरणाट्यांनी हें लक्षांत धरपाक जाय. हो इतिहास, ही हिस्ट्री आमी याद दवरपाक जाय. जांकां खबर ना तांणी ही जाणटेल्यांक विचारपाक जाय. कित्याक ही व्यापारी आनी पसरकारी वृत्ती जर घेवन आमी सगळेंच कमर्शियल करपाक लागले जाल्यार मडगांवां आनी ओपन स्पेस म्हणटा तो आमकां मेळचो ना. तेन्ना हांव सगळ्या मडगांवकारां कडेन मागतां की तुमी हे मडगांवचें गार्डन प्रिजर्व करपा खातीर सगळ्यांनी एकठांव जावन आमी आवाज काडया आनी हे टेंडर स्क्रॅप जावचें अशें आमी डिमांड करया.